मडगांवकारांनो नमस्कार। 2 दीस पयलीं 16 जूनाक म्युनिसिपालिटीन एक नोटीस घाल्ली रिगार्डिंग ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन 2041 ऑफ मडगांव सिटी आणि आज 10:30 प्रेजेंटेशन जातले अशें सगळ्यांक सांगिल्लें। आज आमी खुबशे मडगांवकार आणि हांव स्वता 10:30 ते 12:30 आमी आशिल्ले आज कामरान इन द पब्लीक हॉल टू लिसन टू द सो कॉल्ड मास्टर प्लॅन। हो जो पळय मास्टर प्लॅन केला ताका कांय अर्थ ना अशें समजून घेनाकात की आमी फुडें सरल्या जो सरकार कितें करता ताचेर टिका करपाक ना करपाक अशें न्ही। कितें आमदार करता जाल्यार ते ना आमी करपाक फुडें सरल्या अशें न्ही। जे जाता पळय ते एक सिस्टमान जावपाक जाय। अशें मडगांवचें कितें बरें जाता जाल्यार जावं न्ही, कोणें करूं तें जावं न्ही, पूण सिस्टम फॉलो करून जावपाक जाय। 30 वर्सां कांय जालें ना आनी हो आमकां 2 दीस दिता आमचो मडगांवचो आमदार आनी सांगता की इनपुट्स दी म्हणून ह्या ड्राफ्ट मास्टर प्लॅनाचेर। हो एक पॉलिटिकल स्टंट। मडगांव शहराचे काळीज मेंदू भितरले सगळे ऑर्गन जाम जाल्ल्या। हाजोड कितें मडगांवची लॉ अँड ऑर्डर, सिवरेज, गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम, ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सिस्टम ही सगळी जाम जाल्ली आसा। आनी हो आतां कितें करून दाखोवपाक सोदता कॉस्मेटीक डेव्हलपमेंट म्हणल्यार मडगांव शहराक लिपस्टिक लावप, मेकअप करप आनी लोकांक दाखोवप की बाबा ऑल इज वेल। हो एक पॉलिटिकल स्टंट, हाचे फाटल्यान एक हिडन एजेंडा आसा आनी हो एका भायल्या कन्सल्टंटान केला। आज म्हाका कळ्ळें की ह्या कन्सल्टंटाक ई खबर ना मडगांवची, ताका इमोशन्सूच ना जाल्यार ताणें कितें तरी गुगल AI ह्या बेसिसाचेर ताका कोणें सांगलां त्या प्रमाणे कितें तरी करून हाडलां आनी प्रेजेंट केलो। ताका प्रश्न विचारल्या ताका उत्तर सुद्दां दिवपाक खबर नाशिल्लें आनी म्हाका व्हडलो प्रश्न मडगांवच्या कावन्सिलरांक ते खबर आसा आनी चेअरपर्सनाक डिटेलान खबर आसल्या, तांकांय खबर नाशिल्लें। तांकां माचयेर बसयल्या ते उलयल्या गेले। सो हो एक भयंकर सिरियस मुद्दो, हाचेर आमी टिका करपा जाय। कित्याक हाचेर आमी टायम मागला आज, हाचेर टिका बेश्टीच न्ही, हें एका व्यवस्थीत मॅनरान जालें जाल्यार कोणाक हाजो प्रॉब्लेम ना। पूण घाई गडबडीन आज क्वेश्चन केलो वाय इन अ हरी, तर तांचे कडेन उत्तर ना। सो एक सिस्टम फॉलो जावं न्ही हाचे खातीर आज आमी मुखार सरल्या। देव बरें करूं।